1967 ते 2017च्या वेंचणुके मेरेन गोंयांत एकाच पक्षाक भोवमत मेळून सरकार स्थापन करपाक जमिल्लें ना अशें गोंयच्या राजकीय इतिहासाचो नियाळ घेतल्यार स्पश्ट जाता. 2012त मनोहर पर्रीकाराचें भाजपाचें सरकार सोडलें जाल्यार खंयच्याच पक्षाक आजवेर चड सिटां मेळप शक्य जाल्लें ना. हो पळयात ताचो नियाळ. 1990च्या विधानसभा वेंचणुकेंत काँग्रेसीक 20 सिटां मेळिल्लीं आनी काँग्रेसीन सरकार घडयिल्लें. 1994च्या विधानसभा वेंचणुकेंत परतूय काँग्रेसीक 18 सिटां मेळिल्लीं आनी उपरांत काँग्रेसीचें सरकार स्थापन जाल्लें. 1999च्या विधानसभा वेंचणुकेंत काँग्रेसीक 21 सिटां मेळिल्लीं. ते उपरांत काँग्रेसीचें सरकार स्थापन जाल्लें. 2002च्या विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक 12 सिटां मेळिल्लीं. ते उपरांत भाजपान सरकार स्थापन केल्लें. 2007च्या विधानसभा वेंचणुकेंत काँग्रेसीक 16 इतकी चड सिटां मेळिल्लीं. ते उपरांत काँग्रेसीचें सरकार स्थापन जाल्लें. 2012 वर्सा भाजपाक 21 सिटां मेळिल्लीं. ते उपरांत भाजपाचें सरकार स्थापन जाल्लें. 2017 वर्सा काँग्रेसीक 17 सिटां मेळिल्लीं. मात भाजपान मगो गोवा फॉरवर्ड पक्ष आनी अपक्ष आमदारां कडेन युती करून भाजपाचें सरकार स्थापन केल्लें. आजवेरच्या गोंयच्या राजकारणाचो नियाळ घेतलो जाल्यार दर वेळा युती करूनच सरकार घडोवपाचो यत्न दर सरकारान केला अशें दिसून येता. गोंय म्हणलें की अस्थिरता, अस्थैर्य अशे तरेचें एक वातावरण पसरलां आनी तुमी जाणात सगळे गोंयाक लागूनच एंटी डिफेक्शन लॉ जाल्लो. इतले लोक हांगच्यान थंय थंयच्यान हांगा उडक्यो मारताले की गोंयचें नांव राष्ट्रीय पातळीचेर बदनाम जालें. आनी अजुनूय आमी फाटल्या वेळार पळयलां जवळ 12 आमदारांनी ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षान उडकी मारल्यो. आनी अशे तरेचें आतां येवपी 2022च्या वेंचणुकेनूय अशेंच घडटलें अशे तरेचें एक अनुमान राजकीय निरीक्षक काडटात. ताजे अर्थ इतलोच आसा की गोंयांत चड पक्ष आयल्यात. भायल्यान आम आदमी पक्ष आयला, ताजे नंतर तृणमूल काँग्रेस आयला आनी इतलें जालां की भारतीय जनता पक्षान जिखून येवपी उमेदवार म्हणून जे कितें कन्सेप्ट तयार केलो आनी इतलेंच न्ही तर भारतीय जनता पक्षाक येन केन प्रकारेन गोंयान भितर जिखून येवपाचें अशें वातावरण आहा. ताका लागून अशें दिसता की कोणीय जिखून आयले जाल्यार हांगच्यान थंय उडक्यो मारतले आनी अस्थिरता वाडटली फुडल्या वर्सान अशें तरेचें वातावरण आसा. पूण म्हाका एक वेगळें कितें तरी सांगपाचें ह्या संदर्भात हें की लोकांक एक जाणविकाय निर्माण जाल्या ही अस्थिरता सोंपोवपाक जाय. ही अस्थिरता सोंपोवपा खातीर कांय घटक आमी पळयतात. फॉर एग्जाम्पल कॅथलीक चर्च आतां सांगपाक लागला की तुमी मतां फुटूंक दिनाकात. मतां फुटपा खातीर वेगवेगळी तरेची कर्तुबां आतां चालू जाल्यात, ती बंद जावपाक जाय. म्हणून म्हाका दिसता अल्पसंख्यांक आतां मतां फुटपाचे नदरेन विचार करना. तो सारको एका अर्दान मत दितलो आनी दुसऱ्या अर्दान जाला की सत्ताधारी पक्षानूय एक धुसफूस अस्वस्थता आनी अशांतता निर्माण जाल्ली आमी पळयतात. थंयय बी बऱ्या उमेदवाराक जिखून हाडचे, आमचे कोणे तरी पक्षान सांगलें म्हणून मत दिवचें न्हय अशें तरेचें एक वातावरण आतां आसा. ताका लागून म्हाका दिसता मतां ह्या वेळार सुरळीत बरे तरेन एका चॅनलायज जातली आनी लोक 2-3 गजाली चिंततले. एक चिंततले म्हणजे बरो उमेदवार आसचो, तो शिक्षीत बुद्धिमान आसचो, तो धरसोड वृत्तीचो आसचो न्ही. आमी पळयलां फाटल्या वेळार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स ताणें कितल्यो पक्ष फक्त 1 म्हयने भितर सोडले आमकां ताजें कळना. ताका लागून काँग्रेसीन ताका पेल्यान दवरला आनी एक बरें वातावरण गोंयांत निर्माण जालें की फुटीराक आमी तिकेटी दिवचे नात अशें काँग्रेसीन जाहीर केलें. म्हणून म्हाका म्हणटा बुद्धिमान जाय, कौशल्यपूर्ण जाय, तांचे कडेन एक बरे तरेची कायदे येवचे, गोंया विशीं कळवळा अशे लोक येवचे. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार अशे तरेची आबुजादपणां, राजकीय निसंतानपणां फुडल्या वेळार जावचें न्हय हाजे खातीर मतदार सादूर रावन विचार करून मतदान करतलो. म्हाका दिसता ह्या वेळार जरी वातावरण अस्थिरतेचें आसलें तरी मतदार खूब सादूर जाला आनी तो बऱ्या तरेन मतदान करतलो. युतीचें सरकार केल्या उपरांत ताका उडोवपाचें राजकारण ह्यान पयलीं गोंयांत घडलां. प्रतापसिंह राणेन राती सोपूतविधी घेवन सरकार बदलला जाल्यार मनोहर पर्रीकाराचें सरकार दिगंबर कामतीन भाजपाक राम ठोकून उडयल्ल्याची घडणूक गोंयच्या राजकारणान जाला. गोंयच्या राजकीय मळार आजवेर फोडाफोडीचें राजकारण सदांच चर्चेन रावलां. गोंयच्या राजकारणाचें चित्र काडप तितलें सोंपें न्ही हें मात राजकीय तज्ञां सयत राजकीय पक्षांनी लेगीत मान्य केलां. 2017च्या विधानसभा वेंचणुकेन गोंयकारांनी सगळ्यांत व्हड फुटाफुटीचें राजकारण पळयलें. ह्या विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक 13, काँग्रेसीक 17 म्हणजे सगळ्यांक चड सिटां, अपक्ष 3 सिटां जाल्यार गोवा फॉरवर्ड पक्षाक 3 सिटां मेळ्ळी. ह्या निकाला उपरांत म्हणजेच ह्या रिजल्टा उपरांत सरकार कोणाचें घडटलें हाचो मात लेगीत दुबाव नाशिल्लो. कारण गोंयकारांक आनी राजकीय तज्ञांक दिशिल्लें की साधारण सरकार हें काँग्रेस पक्षाचेंच जातलें. मात तेन्नाचे केंद्रीय संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. ते गोंयांत आयले आनी ताणें भाजपाचें सरकार घडोवन दाखयलें.
भाजपाचे सरकार घडल्या उपरांत लेगीत काँग्रेसीच्या 10 आमदारांक तांणी फोडले आणि परत एकदा भाजपा पक्षाक घटमूट केलो. सांगपाचो मुख्य हेतू म्हटल्यार गोंयान फुटाफुटीचें राजकारण तशें मोठें आणि नवीन न्हू. फुटाफुटीचे राजकारणाचो अणभव गोंयच्या विधानसभा वेंचणुके वेळार जायत्या वेळार दिसून आयला. आतां सोमारात 2022ची विधानसभा वेंचणूक जाता. ह्या विधानसभा वेंचणुकेत जायते पक्ष वेंचणुकेच्या मैदानात देंवल्यात. ह्या फावटी आपल्याकूच भोवमत मेळटलें अशें जायते राजकीय पक्ष सांगपाक लागल्यात. मात सगळे राजकीय चित्र पळयल्यार ह्या फावट लेगीत खंयच्याच पक्षाक भोवमत मेळचें ना हें चित्र स्पश्ट जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन मनोज आरोलकरा वांगडा रिपोर्टर रश्मी नरसे, पणजेच्यान. मनोहर पर्रीकाराच्या मरणा उपरांत गोंयच्या विधानसभेची ही पयलीच वेंचणूक. गोंयच्या आजमेरेनच्या ह्या अस्थिर राजकारणाचो सुवार्थ साधून ह्या वेंचणुकेत केन्नाच न्ही तितले पक्ष आपले नशीब आजमावपाक देंवल्यात. भाजपा आणि काँग्रेसी सयत आम आदमी पक्ष, तृणमूल पक्ष, शिवसेना इतकेच न्ही जाल्यार तांच्या सयत रेव्होल्युशनरी गोवन्स, गोवा फॉरवर्ड पक्ष हे प्रादेशीक पक्ष सर्तीत आसात. ते भायर पक्षान तिकीट दिवंक नाशिल्ल्या बंडखोराचें आवाहन आसाच. अशा परिस्थितीन ह्या वेंचणुकेत खंयच्याच पक्षाक भोवमत मेळचें ना अशें दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.